John Babawel, Ilishi Maiti. That was all done December 1937 or so. It was all over. They have run Taka Poilots Machir Arlota Mulla Tasankar, or Kaitani Rebello, Acha Tiatr. Kapranta Kokoy Baban Zaites, Tiatr Minas Lazan, and Demidisa, Prem Kumar Sebikotino, Adi, Ya Director, Acha Tiatr Tanaslo. Tespuri, Teen Ozar Sumatane, Katara Compos Kurun, Kokoyin, Katara Compos Kiliasa. त्याबाहेर त्याचे दोन कॅसेटी असतात ते म्हणजे सपन आणि गोया कोयता त्याबाहेर आणि त्याचे अपूर्वाय म्हटल्यार ताणें तियात्राविशीं जायतेच बरप केल्लें आसा चडशे तियात्राचेर कोण बरोवंक वचना पूण जायते तियात्रस्थाचेर आनी तियात्रा वयताचें बरप आसा ताका गोंय सरकाराचो स्टेट कल्चरल अवॉर्ड फावो जाल्लो आसा तेच परे जायते एसोसिएशन्स जावं अकादमी जावं दालगात कोंकणी अकादमी आदी ताणें ताका फेलिसिटेट केला आनी ताचो नियमीत तो गुलाब आनी जिवीत हांचेर बरयतालो तर सुरवात करतना हांव मागता बाब अनिल कुमार एका नवस्त तियात्रिस्ट हाणें हे बसकेची हे बसोवण्याची बसकेची सुरवात